Welcome to Goa 365 English News Bulletin. I am Brian Sequeira and these are the headlines. Government extends curfew by another 7 days even as COVID cases fall, but infection percentage still way above national average. Petrol rates hit the roof even as state, country still under the shadow of the coronavirus. Incomes, jobs badly hit. After waiting for electricity for 8 days, Concon locals take matters in own hands. Blockade linesmen till they restore electricity. And now for the news in detail. The government extended the curfew in force in the state for 7 more days till 7 a.m. of June 7. The orders will be issued by respective district collectors, says Chief Minister Dr. Pramod Sawant. The rising coronavirus cases and deaths had forced the government to announce the imposition of a 15-day statewide curfew from May 9th till May 23rd. The same was later extended to May 31st. Goa 365 Bureau. This part of Concon has not had electricity for the past 8 days, and even now the line staff of the electricity department was saying that it would take 8 more days. However, the people objected, took matters in their own hands and got the work done in a couple of hours. Watch this very interesting story. कोणी मनीस आसून जर ताका काम करपाची इच्छा आसत जाल्यार ते काम रोखडेंच जाता आणि त्याच बरोबर ताचे कामूय सोंपना. पूण जाका काम करपाची इच्छाच ना त्या मनशान केल्लें काम हे बेगिनान बेगीन सोंपच ना आणि बऱ्याचशा फावटी ही कामां जायच ना. पूण अशा तरेच्या मनशाक जर योग्य त्या मनीस मेळत आणि त्या मनशा कडल्यान ती परिस्थिती जर हाडीत जाल्यार तोच मनीस तेच काम बऱ्या रितीन करता. अशाच तरेची परिस्थिती काणकोण तालुक्यातल्या पैंगीण पंचायत वाठारांतल्या माल्ले तिरवाळ ह्या गांवांत घडली. गेल्या फावटी जेन्ना वादळ आयलें तेन्ना ह्या गांवांतल्यो लायटीच्यो वायरी खांबे मोडून पडले आणि जवळ जवळ 8 दीस ह्या गांवांत लायटूच ना जाली. ह्या गांवांत जेन्ना लायटमॅन आयले तेन्ना लायटमॅन सांगपा लागले जवळ जवळ 8 दीस तरी ही लायट सगळी सारकी करून तुमकां पेटोवपाक मेळटली म्हणून. पूण जेन्ना ह्याच गांवांत जेई आनी येई आयले तेन्ना ताणें सांगलें ना, चड काम ना, हें फक्त 2 ते 3 वरांचें काम आसा. 3 वरां जर काम केलें जाल्यार लायट मेळटली. त्या वेळार ह्या गांवांतल्या लोकांक आयलो राग, लायटमॅन अशें कित्याक उलयता. त्या वेळार जेन्ना गाडी लायटमॅनाची ह्या गांवांत पावली त्या वेळार गांवांतल्या सगळ्या लोकांनी रस्तो आडयलो आणि लायटमॅनाची गाडी आडोवन धरली आणि तांकां एकूच सांगलें, जो पर्यंत तुमी आमच्या गांवांत लायट पेटयना तो पर्यंत तुमकां वचपा दिवचें ना. जर तुमकां दनपार जालें, रात जाली, जेवणाचो विशय आयलो जाल्यार आमी दितले, पूण आमच्या गांवांक लायट दिवपाक जाय. निमण्या वेळा पर्यंत करून घेतलें आणि जवळ जवळ 1.5 ते 2 वरां भितर ह्या गांवांत लायट तांच्यांनी मेळोवन घेतली. अशाच तरेची घटना ह्याच गांवच्या लोकांनी गेल्या त्या खासदारकेच्या इलेक्शनाक बहिष्कार करून रस्त्याचो विशय तडीक लावपाचो प्रयत्न केल्लो. आणि आयज लायटीचो विशय कशा पद्दतीन तडीक लायलो पळयात. करिया न्ही करिया रे एक टॉर्च बी आसा तुमचे कडेन लायट सर मागे बायल डिलिव्हर जावन 10 दीस जाले असली उदक हाडपा पडटा 2 किलोमीटर खरें इवन बरें हांवें सांगलां तुमगे तो रोड आतां आतां आयकलां म्हाका रोड जर जालो न्ही रोखला तुमी केबल घालून दितात ते करिया तुम्ही 3 मिनिस्टर चेंज झाले सगळे तेच सांगता तेच सांगता रोड पाकाल म्हाका पण ते हाडागाड जायना अजून दाखवर पडना तुम्ही
कन्फर्मेशन जाय दितोलेच म्हणून दितोले जाल्यार थोडे म्हणटा आमकां खबर ना थोडे आनी कांय खबर ना असले भाशेन दितोले जाल्यार आमकां वचपा दिता तांकां आमी 7 दीस आज 7 दीस म्हळ्यार वाट केली पूण लायट कशी दिना मागीर तशें म्हण आमी सगळे लोकांक घेवन हिंगा हे पळय तुमकां लोक दिसता आसतले सगळे लोकांक घेवन आमी एक रस्तो अडोवपा खातीर अशी लांकडां घालून दवरली कित्याक लायट जर आमकां जाय आनी ती लायट आमकां दिवपा ते शकता ते कशेंच दिवंक शकना लायटमॅन आमकां लायट क्लियर करपा लायक लायटमॅन आमकां तेच लायटमॅन आमकां आतां गेल्यार कितें सांगता तुमकां 5 दीस मेळ्यार लायट दिवपाना क्लियर जी लायट आतां क्लियर रोड आहा ती आमकां जे कनेक्शन दिलें जाल्यार लायट येवंक शकता आनी ती लायट कशी येना आनी बरें आज परत सांजे लायट पावना न्हू आनी कितें करतले तुमी पळोवया सांगता खंयचे रूख मान आमी घातले हा शुवर हा इतलेंच म्हाजें सदांच आतां कितलें तें उदक ना लायट ना आमगे कितले त्रास जाता उदक सकाळ कोणाचें ना कितले सकयल आमकां उदक हाडटा जाल्यार इल्लें उदक हाडपाक इतले पळय आतां दीस जायना आमच्यांनी उदक हाडून करपाक कपडे धुवपाक उदक हाडपाक कितले त्रास पडटा कोण हे पळय येयले पळय आतां येता फाल्यां येता करता आनी ओगी रावता आनी लायटी आमकां लागून कांयच हेचो प्रॉब्लेम ना लायट आमकां सहज तेंच्यान दिवपा जाता आमोण्यासान दिवपा जाता शिशेवळ बिशेवळ आमकां लागना आनी तेजे फाटीं आमकां आमोण्यासान बी दिल्या आनी जी लायट आमकां आमगे हांगा कांयच पडलें नासतना बी लायट जेन्ना मेळना जाल्यार हे लायटमॅन करता कितें येता थोडे जाण कितें म्हणटा ना कांय ना 5 दीस तुका लागतले आनी 10 दीस लागतले येवन सांगता तेका लागून आमी रागान हे पळय रस्तो हाडून धरलो रस्तो हाडून आणि आम्ही चिंतला आज समज ह्या खांब्याची लायट पेटना न्ही हे लायटमॅन गेल्यास पळय ती गाडी ती आमी सोडपाना म्हणून सांगला आज लायट आमकां पेटपाकूच जाय ते खंयच्यानय दिवं आमकां ते आमणच्यान दिवूंकूच जाय शिशोळच्यान ती दिली म्हणटा ती आतां 4 दिसांतली आमची ती लायट मेळपाची ना आमणच्यान दिवपाकूच जाय आमची एक्चुअली अशीच आसतली की जो पर्यंत ही लायट येना तो पर्यंत हे लायटमॅन बी जे भितर गेल्या तांकां आमी घर धाडपाची ना आनी तांकां राती रांदून आमकां वाडूंक पडल्या कोता येता म्हण तांकां आमी घर धाडपाची घर धाडपाना तेंचे कडच्यान ती लायट क्लियर करून घेतले आनी ती क्लियर 100% एक अर्द वरा भितर जाता ती तेंच्यान जायना करपाक आमकां हिंगा 8 दीस जाले लायट ना आनी आमी करपाचें कितें सांगो लायटी बील भरपाक आमकें बील येता करपाचें आमी कितें सांगो ही सगळी लायन क्लियर आहा कशें शिशोळे हें पडलां हें तें पडलां म्हणून म्हणटा आमगे लायन आमकां दिवपा येना आमकां आनी आमकां लायट दिवपाक एक्चुली जाता आमगे हांगा फॉल्ट मातशें कितें वायर तुटून पडली इतलीच आमकां मदल्या आमणच्यान लायट दिवपा जाता त्या लायटमॅन म्हणटा आमकां शिशोळच्या मेन लायनीच्यान दिवपा जाता म्हणटा ते म्हणटा त्या दिसा दिसांनी लायट दिना म्हणटा आनी 11 दीस वयतली म्हणटा ते आमगे एक्चुली आमणच्यान दिवपा जाता लायट आतां आमगे लोक इतले त्रास काडटा की लायट ना म्हणटकीर आमकां उदक बी ना उदकाक त्रास बारीक भुरगे आसा ते रडटा कित्याक तांकां रातीन ते जळारां आनी कितें कुणारो बारीक आसा जीव आसा तो येवन खाता भुरगीं कितले रडटा ह्या लोकांक कांयच खबर ना लायटमॅनाक येता म्हणटा तुमगे लायट दिला जे येयलो सांजचे येयलो 2 तासां भितर लायट दिता म्हणपा लागलो लायट दिला आनी तांकां विचारलें म्हणटा ते आनी 4 दिसांनी लायट येता म्हणटा आमकां लायटमॅन गोवा 365 खातीर काणकोणांतल्यान देविदास गांवकर. We will take a short break. Stay with us. Welcome back. Petrol rates are through the roof. Listen to what people and opposition have to say on this major rise in fuel prices in the middle of a pandemic that has affected both jobs and salaries. हांव सद्या वास्को पेट्रोल पंपार आहा सद्या हेच्यान 4-5 दीस जाल्यार पेट्रोल 24 पैसे 30 पैसे 25 पैसे हेच्यान वाडयता पयलीं पेट्रोल 87 आसलें 15 दिसान सद्या पेट्रोल 91.63 जाल्लें क्रूड ऑयलाची जी प्रायस जेन्ना UPA गव्हर्मेंटा टायमार म्हणल्यार हांव 2014 पयलींचें उलयतां जेन्ना $130-140 पर बॅरल पर्यंत वताले तेन्ना पेट्रोल आनी डिझलाच्यो प्रायसीस 60 आनी 70च्या भितर आशिल्ल्यो पूण आज जेन्ना इंटरनॅशनल मार्केटान क्रूड ऑयलाची जेन्ना प्रायसीस आयची जर पळयत आज 68 काय $69 पर बॅरल आज किंमत आसा आनी आज पेट्रोलाचे जर प्रायसीस पळयत पेट्रोल आयज 91.61 जाला आनी डिझल आयज 89.36 पावल्ले आसा. आतां प्रश्न असो आसा की हो काळ कसलो
आज आमी पॅन्डेमिकान आसा आनी पॅन्डेमिकान अशी आज लोकांची परिस्थिती जाल्ली आसा ज्या टायमार लोकांक आज एक टायमचे आज अन्न मेळपाक आज कठीण जाल्लें आसा आनी अशा वेळार हे पेट्रोलाचे प्रायसीस ह्या सरकारान कमी करून जेन्ना लोकांक रिलीफ करपाचो जेन्ना वेळ आयिल्लो तेन्ना आज अशा तरेन आज पयलींच लोक आज पॅन्डेमिकान आज सोंपल्या कोरोनान आज कितक्या लोकांचो आज जीव गेल्ल्या कुटुंबां उद्ध्वस्त जाल्लीं आसा आनी अशा वेळार जे बरे मनीस आसा तांकां सरकार आज असो काबार करपाक उठला पेट्रोलाचे आनी डिझलाचे प्रायसीस वाडोवन आतां डिझलाचे प्रायसीस वाडल्यो किंवा पेट्रोलाचे प्रायसीस वाडल्यो की इतके पर्यंत मर्यादीत ना गाडयां पुरते आज डिझल वाडले की आज एग्रीकल्चर सेक्टरान आज मार बसता आज पावर टिलर जावं ट्रॅक्टर जावं हार्वेस्टर जावं हे आज डिझलाचेर चलता ऑटोमॅटीक आज कडधान्याची किंमत वाडली आज डिझल वाडले म्हळ्यार ट्रान्सपोर्टेशन वाडलें आज जे भायल्या राज्यांतल्यान आमकां दूध येता कडधान्य येता भाजी येता तांतयां चिकन येता हेज्याय प्रायसीस वाडटल्यो हेज्यो प्रायसीस वाडल्यो की फाल्यां एक काही पयशांनी जेन्ना हे कमी जातले डिझल पेट्रोल एक 20 पैसे 10 पैसे कमी करता तेन्ना ह्यो प्रायसीस सकयल देंवना ह्यो प्रायसीस अश्योच उरपाच्यो सो अशा वेळार सरकारान आज बारीक लोकांच्या वेळार विचार करपाची गरज आशिल्ली ह्या पॅन्डेमिकान आज सरकार पेट्रोलाचे प्रायसीस वाडयत चल्ला ह्या सरकारान केंद्र सरकारान अच्छे दिन प्रॉमिस केल्ले लोकांक आज अच्छे दिन सोड आज लोकांची वेळ आयल्या की जे बुरे दिन वायट दीस आशिल्ले पळय तेच आमकां परत दिया दुसरें म्हणल्यार तो रामदेव बाबा आशिल्लो रामदेव बाबा सांगतालो आनी प्रचार करतालो तुमकां 35 रुपयान पेट्रोल दिवपी सरकार जाय काय तुमकां हें सरकार जे 70-80 रुपयान पेट्रोल विकता हें सरकार जाय आज खंय आसा स्मृती इराणी जी BJPची लिडर जी जेन्ना हे गॅस बी म्हारग जाल्ले तेन्ना रस्त्यार येवन चुली पेटोवन बसताली आज गॅस 823 पावला हे खंय आसा सारकें टोटली लॉस डिझला पयलीं कितें जाल्लें 1 वर्सान 10 रुपया वाडटालें हो सरकार आसलो धाडांगे सरकार कोण ना दिसकोन डिझल वाडयता 1 रुपया 20 पैसे 30 पैसे आतां कोण डिझल 90 रुपीज जालें आज चल्या 89 म्हळ्यार 100 जालें 90 रुपीज डिझल जालें पेट्रोल 91 जालें हो सरकार इतलो फेल सारको ह्या सरकाराक अडतू ना सांगपा म्हळ्यार आज हे टायमाचे डिझल पेट्रोल उण जावपा जालें खूब टायमाचे हे दुयेंस प्रमाणे हांव मागोता सरकारा हे डिझला रेट मातशी उणी करची आनी हो धंदो टोटली बॅन लॉस आमी आमकां कांय फायदो ना डिझलाचो पयशे जायना काम केलें जाल्यार डिझल खंय पावलाचे 90 रुपीज डिझल आनी काम करपाक कितें करून चोवपाचें आतां डिझल गाडयांक आयल्यार डिझला पयशे वाडत ना डिझल पेट्रोल पंपाकून येवना गोवोरमेंटान कितें करून डिझला रेट येवपाक जाय हो सरकार फकत इलेक्शन लागून पयशे करपाक वता ताका फायदा डिझल वाडवलें पेट्रोल ताका फायदा आनी ऑपोजिशन लिडर ताका चोयता डिझल वाडत जाप पावसूक आनी कितें ऑपोजिशना तोंड बंद करून दवरला थोडे ऑपोजिशन लिडर ते CMांगे चमचे जायनाय लॉकडावन पयलीं घालपा आसता तेन्ना मागीर वचोन घालपा मनीस जाय आतां बॉम्ब मारे ग्रावंडाक येवन बॉम्ब मारपा डिझल वाडवला पेट्रोल वाडला कितें करया गामो सिलिंडर वाडवला आतां बॉम्ब मारे तूं CMा सांगून गेलो ते मागीर आतां बॉम्ब मारे डिझला रेट दिवय म्हणून मागीर वचनाका जाल्यार आतां बॉम्ब मारपा जाय हे तोंड आमकां कितें उलोवपा जायना आज आसा मार्केटांत डिझल घाल कितें रेट वचोन चोय एक MLA हंबल MLA हो मागीर वचोन मेळपाचो CMा पयलो वचोन मेळपा बाबा डिझला रेट खंय पावली ती सरकाराक कितें जाय 10 जाणां वयलो आनी एक 10 जाणां पयशे करपाक खबऱ्यो डिझल वाडोवन आयज आमी पळयलां की देशांत आमच्या पेट्रोल प्रायस जो इन्क्रीज जायत आसा दिसान दीस इन्क्रीज जायत आसा आयज तो 100 क्रॉस जाल्लो आसा सेंच्युरी जाल्ली आसा ऑलमोस्ट आनी गोंयांत जर पळयलो जाल्यार गोंयांत तेजो प्रायस आसा 91 समथींग वयर कितें तरी आसा आनी हो डे बाय डे इन्क्रीज जाला हो पेट्रोल प्रायस तेजो सामको फटको आमच्या कॉमन मनशाक बसलेलो आसा जो बारीक लोक आसा कित्याक हे पेट्रोल हे आयज गरज जाल्ली आसा लोकांची जशे बेजीक नीड्स आसा शेल्टर उदक हे बेजीक नीड तसोच हो पेट्रोलूय लोकांचो आतां बेजीक नीड जाल्लो आसा कारण हांगसरल्यान दुसरे कडेन वयचे जाल्यार पेट्रोलाची गरज पडटा गाडयांक आनी हेजेरूच गव्हर्मेंटान इतलो वॅट इन्क्रीज केल्लो आसा जे मुख्य कारण जे पेट्रोल वाडपाचें मुख्य कारण म्हणल्यार हो गव्हर्मेंटान जो एक्सायज ड्युटी आहे पेट्रोलाचेर आनी डिझलाचेर जो इतलो वाडयला तो हे पेट्रोल वाडपाक फाटल्यान कारण मेन कारण आसा जर आमी पळयले जाल्यार फाटल्या पॅन्डेमिकाक गव्हर्मेंटान ह्या पेट्रोल आनी डिझलाचेर इतलो वॅट इन्क्रीज केला पयलीं पेट्रोलाचेर वॅट आशिल्लो जो समथींग 19 रुपीज समथींग आनी आतां तो इन्क्रीज करून 32 रुपीजाचेर पावला हे पर लिटर आनी डिझल 15 रुपया कितें आशिल्लो तो 31 रुपीज समथींग जाला हो पर लिटर
हो फक्त आमी पळयला जाल्यार हो सेंट्रल गव्हर्मेंटाचो टॅक्स आसा आनी तेच्या भायर हितून स्टेट गव्हर्मेंटाचो टॅक्स एड जाता म्हणल्यार आमी पळयलें जाल्यार आमकां गव्हर्मेंटाक समथींग 32 रुपीजान हें पेट्रोल पर लिटर पडटा आनी तेच्या भायर डिलराचो आमी जर कमिशन काडलें जाल्यार 3 रुपीज 3 रुपीज समथींग 3 to 4 रुपीज दर 5 रुपया तर उरलेलो हो सगळो गव्हर्मेंटान जो लोकां कडल्यान लूट करता हो लूट almost 50% and above you are charging VAT from common man. जेन्ना हो पेट्रोल हे दिसान नीड आसा लोकांची हे कितें चलयला तुमी हो जेन्ना बेगींतल्या बेगीन ह्या गव्हर्मेंटान हे VAT कमी करपाक जाय ह्या पेट्रोला वयलो इतलो जो VAT वाडयला तो VAT कमी करून ह्या कॉमन मनशाक रिलीफ दिवपाक जाय. We will take a short break. Stay with us. Welcome back. COVID surge has led to a 90% reduction in passenger movement and drop in flights, Daboli Airport Director Gagan Malik said. Improvement of business at the airport depends on how the COVID situation pans out, he stressed. Here's more. Malik said the Goa airport is fully functional and there are no restrictions in flight operations, except that flights presently operate between 6:40 am and 6:40 pm. The airport director said flights have also been affected and there have been cancellations. As earlier, there used to be around 80 departures, but now have around 6 to 8 flights per day. The second wave has no doubt affected us, and as such the entire aviation industry very badly, because passenger footfalls have gone down tremendously. As regard flights are concerned, earlier we used to have around 80 departures a day. Nowadays our departures are around 8 to 10 departures per day, so it's more than 90% reduction in aircraft operations. Passenger footfall has also gone down. Average weekdays we used to have around 9 to 10,000 passengers per day, and weekends we were touching before this second wave around 12,000, 13,000 and sometimes 13,500 to 14,000 passengers, but nowadays that footfall has gone down tremendously, and presently we are having around 400 to 500 passengers or even less passenger footfall as far as arrival is concerned. If we combine arrival and departures, so we are having around 800 to 1000 footfall per day as of now. The cancellation of flights is basically due to two reasons. Number one is that the pandemic has put a break in the people moving out of their homes, because lot of states and lot of places are having lockdowns. So that's why Goa is also having the curfew and almost lockdown situation. Therefore this reduction is being faced. Maybe it's the need of the hour that to contain this wave as well as to break this chain. This kind of situation has to be faced by all of us. We are expecting that as per the latest indications, if they continue to be so, the second wave is settling down, reduction is taking place. So we expect that after 15th of June, states may open up, and hopefully by end of June we'll be touching once again our 50 to 60% capacity, around 40 to 50 departures a day. But it all depends how situation evolves itself. Hiru Mahale for Goa 365 from Vasco. The Indian Coast Guard ship Sajak, the third in the series of 105 meters offshore patrol vessels, was commissioned by Ajit Doval, the National Security Advisor, on Saturday. The ship, commanded by Deputy Inspector General Sanjay Negi and manned by 12 officers and 99 men, will be based at Porbandar. Presently, the Coast Guard has a fleet of 157 ships and 62 aircraft. This state-of-the-art ship has been designed and built indigenously by GSL and is fitted with a 40x60 Bofors gun and two 12.7 mm SRCG guns with FCS. The ship is designed to carry one twin-engine helicopter and 4 high-speed boats, including 2 inflatable boats.
The ship is also capable of carrying pollution response equipment to contain the oil spill at sea. She displaces approximately 2,350 tons and is propelled by two 9,100 kW diesel engines to attain a maximum speed of 26 knots. Hiru Mahale for Goa 365 from Vasco. The good news is that cases in South Goa are declining and beds are empty at the South Goa District Hospital. However, what is a matter of concern is that serious cases are still coming in. Here's more on this. Nodal officer of the South Goa District Hospital, Dr. Rajesh Patel, says cases are on the decline and oxygen is not an issue for the South Goa Hospital. He also says that if 80% of people were vaccinated, it would help to fight the third wave. या संपूर्ण मे म्हयन्यान जर पळयत जाल्यार मेच्या सुरवातीच्या पयल्या आठवड्यान खूब केसी आशिल्ल्यो. आतां सावथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल आमचे जवळ जवळ 570 बेडी आसात आनी ते कंप्लीट भरिल्ल्यो आशिल्ल्यो. पूण आज आमकां तिसऱ्या आठवड्यान अशें दिसून येता की अर्दें हॉस्पिटल रिकामी आसा आनी तातूंत आज आमचे कडेन 240 सुमार पेशंट आसात थंय आनी बेडी खुबश्यो वेकंट आसात. पूण ह्या 240 पेशंटांनी सिरियस केसीस ह्यो खूब आसात. ऑलमोस्ट 40% केसीस ज्यो पळय एडमिटेड आसात त्यो आज त्यो सिरियस केसीस आसात. हाजो अर्थ असो की जरी आमचे नंबर ऑफ पेशंट्स एडमिशन जरी देंवल्यो न्ही तरी आसतना आमचे दोतोरांचें काम आसा तितकेंच म्हत्वाचें आसा. आमचे ICU सदांच फूल आसता, ITU सदांच फूल आसता आनी हाजे बरोबर न्ही वेंटिलेटर सुद्दां आमच्या वॉर्डांनी घाल्ले आसतात. म्हणजे नॉन इन्वेजिव वेंटिलेशन जें आसता तें आमच्या वॉर्डांनी आसा. आमकां कशे भशेन बरे तरेन ट्रिटमेंट करून लोकांचो आदार घेवन तांकां बेगीन पेशंटांक बेगीन हॉस्पिटलान येवचें अशें हांव तांकां एक उलो मारतां आनी बेगीचे बेगीन हॉस्पिटलान येतकच ट्रिटमेंट बेगीन सुरू करून तांचेर करेक्ट ट्रिटमेंट दिवन तांकां जाता तितले बेगीन बरे भशेन तांकां ट्रीट करून बरें करपाक आमचो सदांच प्रयत्न आसा. ऑक्सिजनाचो प्रॉब्लम सावथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान हो केन्ना आयलोच ना. कित्याक ताजेर पयलीं आमकां लिक्वीड पयलीं आमचें ट्रॉलीचें ऑक्सिजन चालू आसतालें. ताजे नंतर लिक्वीड मेडिकल ऑक्सिजन हें ऑलरेडी इन्फ्रास्ट्रक्चरान एक्झिस्ट आसतालें. फक्त आमी तें लिक्वीड मेडिकल ऑक्सिजन हाडून ताजो आमी यूज केलो. आतां अनदर टेक्नॉलॉजी म्हणजे ऑक्सिजन जनरेटींग टेक्नॉलॉजी आसता. दॅट इज पार्शियल प्रेशर ऑक्सिजन जनरेटर्स PSA टेक्नॉलॉजी आसा ती आतां सुरू जावपाची आसा. ताजे बरोबर आमचे कडेन जम्बो सिलिंडर्स आसात, खुबशे सिलिंडर आसात. पूण एक मुद्दो असो म्हळ्यार जे मे म्हयन्यान पयल्या आठवड्यान जितली पळय आमकां ऑक्सिजनाची गरज आसताली आनी आज तिसऱ्या ते चवथ्या आठवड्यान ती खूब गरज देंविल्ली आसा. हाजें कारण म्हणजे कितें जंय आमचे कडेन 500 पेशंट आसताले थंय आज आमचे कडेन 250 पेशंट आसा. सो ऑक्सिजनाचो आज प्रॉब्लम सावथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल एब्सोल्युटली हो ना. म्हाका तरी दिसता की आमी सगळ्यांक वॅक्सिनेशन तर दीत आनी ऑगस्ट सप्टेंबर पर्यंत एक 80% लोकांक आनी पिडियाट्रीक ह्या एज 18+ एज ग्रुपांक आमी वॅक्सिनेशन दीत तर हाजी आमकां एक इम्युनिटी मेळूंक शकता. आनी ही एक आमची तिसऱ्या वेवाची रेजिस्ट करपाची एक तयारी. सो ऑक्सिजन आसा आमकां, बॅड्स आसा आमचे कडेन आनी बरे तरेन जर वॅक्सिनेशन जायत तर तिसरी वेव आयली जाल्यार सुद्दां ताका आमकां एक बरे तरेन हाताळपाक कांयच प्रॉब्लम येवचो ना. Hiru Mahale for Goa 365 from Vasco. Now for the weather, light to moderate rainfall occurred and could occur at many places over the state. There was no large change in maximum temperature over North Goa and South Goa districts of the state. With that, we have come to the end of the news bulletin. For more news and updates, log in to our website www.goa365.tv. Follow us on Facebook, Goa365 TV, and don't forget to subscribe to our YouTube channel, Goa365 TV.
or download our app, which is available on both Android and iPhones, to watch all the latest news and updates on your mobile. Take care, stay safe, and keep watching Go 365.